सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो सालुखा परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोमिया लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 14 आणि वळ 1 आणि उपरांत वळ 7 तावन 14 पर्यंत. St. Luke's Gospel chapter 14 verse 1 and verses 7 to 14. एक साबत दिसा जेजू फरिजावांच्या एका मुख्यस्थाच्या घरात जेवणाक गेल्ले कडेन सखडी ताका पारोतकन आसले. जेवणाक आपयले सैरे आपणाक पयल्यो आनी वयल्यो बसका विंचून काडटात तें पळोवन जेजू तांचे लागीं एक ओपार दिवन म्हणा लागलो, तुका कोणी काजाराक आपयत जाल्यार तूं वचून पयल्या जाग्यार बसनाका. एका वेळा तुजे वरनी चड मर्यादेच्या मनशाक ताणें आपयला जायत. तो तुमकां दोगांयकी आपोवन दिल्लो घरचो येजमान येवन जागो हाका सोंडी म्हणून तुका सांगीत जाल्यार तुका लज जातली आनी तुवें निमाणो जागो घेजय पडटलें. देखून तुका जेवणाक आपयला थंय वेताना निमाण्या जाग्यार बस. तो तुका आपोवन दिल्लो येवन तुका सांगतलो, इश्टा वयर वचून बस. तेदवा सांगाता बसल्या सर वोवळ्या मुखार तुका मान जातलो. आपणाक वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो आनी आपणाक खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. उपरांत आपणाक जेवणाक आपयल्या की तो सांगे लागलो, तूं कोणायकी बऱ्या पाल्याक आपयतना तुज्या इश्टांक जावं भावांक जावं तुज्या सैऱ्यांक वा तुज्या ग्रेस्त शेजाऱ्यांक जावं आपोवंक वचनाका. कित्याक तुवें आपयल्ले बरी तेय तुका आपयतले आनी तुजें रीण पारीक करतले. पूण तूं जेवण करता जाल्यार दुर्बळ्यांक, पांगळ्यांक, तोंट्यांक आनी कुर्ड्यांक आपय. तो तुजें रीण पारीक करूंक तांचे लागीं कांय ना म्हणून तुका संतोश जातलो. नितीवंतांच्या जिवंतपणा वेळी तुवें दिल्लें तुका पाठी मेळटलें. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता आपणाक स्वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो आनी कोण आपणाक खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो. देखून देवाचें उतर आयकून खालतें जावन देव आमकां वर्तें जावंक आमी खुशीवरी. मदर तेरेसाच्या जिणे विशयान तुमकां जायत्यां कळीत आसा कितली तिणें दुबळ्या धाकट्यांची सेवा केल्या म्हणून. अनाथांची, विधवींची, निर्गतिकांची, दुबळ्या धाकट्यांची, खोटकारांची, पिडेस्तांची, वाटेर पडून आसलेल्यांची कितली तिणें सेवा केल्या म्हणल्यार सगळ्या संवसाराक कळीत आसा. आनी एक फावटी मदर तेरेसा कितें करता, एका घराक भेट दिता आनी त्या घराक भेट दिता आसतना ती आपणा सांगता त्या कुटुंबाक इल्ली वरवीं व्हरून येता, रेशन म्हणटा आमी. आनी एक 10 किलो तांदूळ घे, गोंगी कितें घेवन ती गेल्ल्या वेळार त्या घरच्या त्या भुरग्यांच्या आवयक दिवन ती भुरग्यां लागीं उलोवंक बसता. आवय ती वरवीं घेता, भितर वेता. भितर गेल्ली आवय कितलो वेळ जाल्या भायर येना. कितें आबाई भितर गेल्या, कितें करता, मस्त वेळ जालो. भुरग्यांक सांगता बसून बसून उलोवन म्हणून मदर तेरेसा भितर वचून पळयतना ही फाटल्या बागलांतल्यान खंयंगी शेजाराक गेल्ली फाटी आयिल्ली तिका दिसता. तेका मदर तेरेसान तिका विचारलें, खंय गेल्ली तूं? हांवें दिल्लो गोंगी तांदूळ घेवन खंय गेल्ली तूं? ती भयण म्हणाली, ह्या भुरग्यांची आवय म्हणाली, आमच्या शेजारा आनी एक घर आसा, कुटाम आसा, 6 दीस तांकां खावंक जेवंक ना, दुबळीं ती गरीब ती, तुवें दिल्लें तांकां दिवंक हांव तांच्या घरा गेली म्हूण सांगता. पळया न्ही भाव भयणीनो, हें जाल्लें घडीत मदर तेरेसाच्या जिवितांत. ती दुबळ्यांच्या गरजान पावतना
कोण दुबळीं आसात ती आनीक तांच्या चड दुबळीं आसलेल्यांच्या गरजांत पावतात. हें देवाक मानवा आतां. देखून देवाक मानवची सेवा. हेब्रांव बरयल्ल्या पत्रांत वचपा 13 आनी वळी 1-3 आमी वाचया. हिब्रूज चॅप्टर 13 आनी वर्स 1-3 वयर कितें बरयलां? देवाक मानवची सेवा. देवाक मानवची सेवा. तुजी म्हजी आमची सेवा देवाक मानवची सेवा जायची. कितें तें जावन देखून आज हें उतार गमनान दवरया. ह्या फुडें हांव कितें करता, कोणाक तांच्या गरजांत पावता, तें कितें जायचें? देवाक मानवा जाय. आदल्या हप्त्यांत आमचे भयण विना म्हजे सश्शें येयलें आनी म्हणालें, फादर कोणे एकल्यान आमच्या लेनी बायक इल्ली कुमोक दिल्या. हांव ती बाबा जिल्साना सांगा आतां दांड दिता. कित्याक बाबा जिल्सान आतां लेनी बायच्या घरा लागींच रावता. तुज्या सांगात म्हळ्यार ताच्या हातान दिवन तिका दिवंक दांड दिता म्हणाले. जायत म्हळ्यार आनी मुखार सावन म्हणालें, आनी एकल्यान 4,000 दिल्यात कोणाक दुबळ्यांक इल्लें कुमो करूंक. कोणाक दीस जाय हांवें म्हणून म्हजे लागीं विचारलें. हांगा मागण्याक येतल्या पैकी दुबळ्यांक कोणाक दिवंक म्हणून एकल्यान दिल्यात 4,000. कोणाक दीस जाय? हांवें सांगलें दुबळीं जायतीं आसात, पूण दुबळ्यां पैकी चड दुबळीं कोण आसात म्हणून ताचे कडेन विचारलें हांवें. तुका कळीत आसा न्ही, थंय येतात साबारजान आनी तांचे कश्ट तुका सांगतात. मात न्ही कोणाक कांयच दिवंक जायना म्हणलें तुका कळीत आसा न्ही म्हणटना ताणें एक नांव सांगलें म्हाका एका भयणीचें. आवय हांव तुळणार आसा हय, आनी जाल्यार हांगा सुखान आसतना शेनवारा रेतीर घेवन ती भयण मागता. तिका आदाराक कांय ना, दिसपडतो ग्रास सोडून कांयच ना म्हणून सांगतना तरी त्या भयणीक तूं ते पयशे दी म्हळें हांवें. पळय न्ही भाव भयणीनो, हांगासरच आमी पळयता कोणा कोणाचे दाखले आमी दिवची गरज ना. आतां हे म्हाका कळिल्ले दाखले. म्हाका कळीत नासतना तुमी हांगा बसून आसले आनी जायते उजव्या हातान दिल्लें दाव्या हाताक कळोवन नजो म्हणून जायत्यांनी जायतीं बरीं कामां केल्यांत. कोणाक मानवूंक? कोणाक मानवूंक? देवाक मानवूंक. देखून ही देवाक मानवची साल, ह्या देवाक मानवची सेवा कशी आसा जाय हे पटी आयकया. हेब्रांव बरयल्ल्या पत्रांत वचपा 13 वळी 1-3. भावा भयणी बरी. भावा भयणीनो, भावा भयणी बरी. भावा भयणी बरी. मोग करसो सोडी नाका. भावा भयणी बरी. हांगा हरियेपटी हांव उलो दिता. कोणाक परके म्हणचीन ते नाकात, सैरी म्हणचीन ते नाकात, कुटुंबाचे म्हणचीन ते नाकात. हो म्हजो इश्ट म्हणटा तसले मतीन दवर नाकात. कोणी तो जावं दी, कुटुंबाचो जावं दी, सोयरो जावं दी, शेजारी जावं दी, या पिरगजीचो जावं दी, वाड्यांतलो जावं दी, कोंकणी जावं दी, या मल्याळी जावं दी, तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन कितें जाय? ओ म्हजो भाव, ही म्हजी भयण. तितलेंच. आज क्रिस्ताचें मन म्हळ्यार अशें भाव भयण. जेजू बरी आमी हेरांक वळखा जाय. म्हजो माम, म्हजो आब, म्हजो कोण पागूर माव न्ही. हो म्हजो भाव, ही म्हजी भयण. जेजूनच म्हळें न्ही, कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी भयण, कोण म्हजी आवय. वय मू कोणाक ताणें भाव म्हळें, भयण म्हळें. आमी वाचता मार्काच्या वांजेलांत वचपा 3:35 पळया न्ही, कोण भाव, कोण भयण, कोण आवय, कोणाक ताणें म्हळें? जो कोण देवाची खुशी करता. कोण देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव, तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. म्हजी आवय देवाची खुशी करता. आनी देवाची खुशी कितें? देवाचे उतार. देवाची खुशी कितें म्हणून जायते फावटी सोम्या तुजी येवजण कितें, तुजी खुशी कितें, तुजी वाट कितें म्हणून साबार जाणांक सवाल आसा न्ही गी. ताची खुशी कितें, ताजें उतार आनी कितें. देखून हेरी आमी देवाचे उतार वाचता, आयकता, ताची खुशी आमी जाणा जाता. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी ताची खुशी जाणा जावया. लुकाच्या वांजेलांत अवसर 14 वळी 1 जेजू एकल्याच्या घरा जेवणाक आसा. जेवणाक ताका आपयल्लो. तेन्ना कितें जाता आयका. एक साबता दिसा जेजू फारिसेवांच्या एक मुखेस्ताच्या घरा जेवणाक गेल्ले कडेन सक्कडी ताका पारोतक नासले. कित्याक पारोतक नासले सांगा. साबत असो दीस तो, साबत असो दीस बरयलें एका साबताच्या दिसा. हय मग एका साबताच्या दिसा तुवें घरांतलो पांय भायर दवरून जमून देवाची उतार सांगता. हय की न्ही. आमी वाचता तर आयजाया चॅप्टर 58 वर्स 13-14 साबताच्या दिसा
तुझ्या घरांतलो पांय सयत भायर दवरूंक ना म्हणटा देवाचे उतर. आयझाया 58:13-14. तुम्ही साबताच्या दिसा साबताच्या दिसा घरांतलो पांय भायर दवरिना जशात आनी म्हज्या पवित्र दिसा सदांचो धंदो चलयना जशात जाल्यार साबताचो दीस संतोषाचो दीस आनी सर्वेस्पराचो पवित्र दीस मानाचो दीस म्हणशात जाल्यार वाटेक लागनासता. वाटेक लागनासतना तुमचीच कुशी सोदिनासता आनी तुमचोच धंदो चलयनासता त्या दिसाक मान करशात जाल्यार सर्वेस्परातय तुमकां संतोष मेळटलो. ओ पळय साबाताचो कायदो कसो आसलो पळया. तसो पाळूंक गेल्यार आमकां घरांतल्यान भायर येवंक जाता सांगा. पूण आज जेजून आमकां तो साबात कसो पाळीचो म्हण आज दाखोवन दिता. पांय भायर दवरा न्ही शॉपिंगाक, पांय भायर दवरा न्ही पार्टेक वचून, पांय भायर दवरा न्ही खंय गम्मत मारूंक, पांय भायर दवरा वचून गरजेवंताच्या गरजांत पावोंक. देवाक मानवता. आज साबात, आज म्हजो उपास, आज म्हजें कालें रितीर. देखून साबार फुडें हांगा थोड्यांक रितीरेक येता येताना वाटेर कितें दुसऱ्यांची गरज पडली जावं पुरो येवंक जावना. थंय जावन तांकां फाटीं वचचें पडलें आनी दुसऱ्यांच्या गरजांत पावंक ती तांची त्या दिसा बरी रितीर. हांगा उतार आयकून बसले आमी, ते उतार पाळून आसा आमी. देखून कितें कितें पळया न्ही भाव भयणीनो. हो तो रितीरेकान वो रितीरेकान आमी सूख समजून जावं पुरो हांगा आमी रितीरेन बसून आसतना देवाचें उतार आयकून आसतना आनी कोणी कोणाच्या गरजांत पावून आसात. एका पिडेस्ताक थंय जावं पुरो आस्पत्रेक व्हरून आसात या आनी कोणाच्या घरा वचून तांकां दुबळ्या धाकट्यांक तांच्या गरजांत पावता जावंक पुरो. थोडे आमकां मानवाचें आमी करीत जाय म्हण चिंता. पूण हांगा देवाचें उतार सांगता देवाक मानवाचें करीत जाय. आनी देवाक मानवाचें ते सगळें वाचून काड. हेब्रांव बरयलें पत्र 13:1-3. दाराक बडयतल्यांक तुमच्या दारार बडयतल्यांक बिडार दिवंक विसर नाकात. पळया न्ही. आतां कोणी येवन बडयता आनी तिका जागृती रावा. कित्याक म्हळ्यार चड्डी गँग आसा. तुमी जाणात गी कालच एक हांवें न्यूज आयकलो. आतां CC कॅमेरा घरांत घाल्यात देखून आनी अमेरिकांत आसल्यार हांगा घरा कितें जाता म्हणून कळटा देखून एकल्यान थंय अमेरिकांत हांवन हांगा तांच्या घरा राती चड्डी गँग वचून कितें घालता घराक बीग पडटाना थंय तावन पळोवन हांव थंय तावन पुलिसांक फोन करून तांकां धरयला. देखून तसल्यांक रीक दी म्हणना. हांगा पूण देवाचें उतार कितें सांगता तुमच्या दारार बडयतल्यांक बिडार दिवंक विसर नाकात. बिडार दिवंक विसर नाकात. कित्याक अशें बिडार दिवन जायत्या जाणांनी नेणासता देवदूतांकच सत्कार केला. वय देवदूतांकच सत्कार केला काय नेना आसून. आनी हो असो दाखलो आसा उत्पत्ती ग्रंथांत 9:18. आमी वाचता 9:18 आनी वळी 51 थंय अब्राहम कितें करता ताच्या घरा बागलार आयिल्ल्या तेगांक कशें तो सत्कार करता पळया. एक घडी कशें देवाचें उतार सत म्हणून कळीत केलां पळया. मामरेच्या पवित्र रुखा लागीं सर्वेस्पर अब्राहमाक दिश्टी पडलो. अब्राहम आसा सारा आसा दोगांत आसात त्या मामरेच्या रुखा पोंदा. देव ताका दिश्टी पडटा आनी दुसरी वळ कितें म्हणटा तेन्ना अब्राहम दोनपाराची दगीक तांबाच्या दारा लागीं बसून आसलो. ताणें वयर पळयलें आनी ते एक मनीस थंय लागसर उबे आसलेले ताका दिसले. ते एक मनीस ताचे वळखीचे गी सैरे गी कुटुंबाचे गी येता आमी सांगून आयिल्ले गी सांगा. वाट सूर्य म्हण येत तांच्या वाटेन येतले पूण देवान तांकां प्रत्येक तरान धाडिल्ले. आनी वळख नातल्ल्यांक वो कितें करता पळय ते मुखार आयका. तांकां पळयतच तांबाच्या दारा कडसो उठून तांकां मेळोंक तो धांवलो. मेळोंक धांवता पयले आनी धरणेर सरपडून तो मेळोंक धांवलो खंय जायगी नाका आमी येर उलत दुबायदार येर बोडून एकले ग इडे जायगे बत्तार म्हण सारले न्ही. तांकां पण धांवलो खंय धांवलो मात्र न्ही धरणीर सरपडून तो म्हणा लागलो. तांचे मुखार धरणीक सरपडलो खंय. ताच्या पयलें कित्याक धरणीर सरपडलो पयली वळ कितें सांगता देव सरस्पर ताका दिश्टीक पडलो. ह्या तेगांत कोण ताका दिश्टीक पडलो सरस्पर ताका दिश्टीक पडलो. दुबळ्या धाकट्यांनी कोण तुका म्हाका आमकां दिश्टी पडायचे सरस्पर आमकां दिश्टीक पडायचे. एका पिडेस्ताक पळयतना कोण आमकां दिश्टी पडायचे
पळय एका शिकवण्यात भावान आंदोलन सांगिल्लें न्ही की एका कॅन्सर पिडेस्ताक पळोवन तुजी न्ही बदली नाही जाल्यार हांगा देवाचो उतार आयकून कशो बदलिताय म्हणून पियोन पियोन लिव्हर पाड जावन वळवळच्या मनशाक पळोवन तूं तुजी जिणी बदली नाही पियोन सोडी नाही तर हांगा देवाचो उतार आयकून कितें सोडटलो गुटखा खावन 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 हांगा तोंडाचे कॅन्सर जावन साहित्य जावन वळवळतात आस्पत्रेंत तांकां पळोवन तुवें गुटखा कोणचें सोडिना जाल्यार हांगा देवाचें उतार आयकून कोण बदलात ह्या सोरांक धरन तांकां पुलीस स्टेशनांत घालनी तांकां 3rd डिग्री थंय बरें ट्रिटमेंट दिवन मागीर तांकां दाखयल्यात तांचे हात पांय मोडुल्ले आनी तांकां चलोवंक जायनातलें तांकां पळोवन तुवें सोडचें सोडिना जाल्यार हांगा देवाचें उतार आयकून कोण बदलात देखून भाव भयणीनो हरी पटी देवाचें उतार आयकल्ल्या उपरांत आमकां देवाचें उतार दाखोवन दिता दाखले घडिता सन्निवेशां देखून आज देवाचें उतार काल वाऱ्यार न्ही ओडोल कितें आमी आयकलें असो सत्कार केल्ल्या वरवीं तांणी कोणाक केला स्वागत केलां अशें बिडार दिवन जायत्या जाणांनी नेण आसता देवदूतांकच सत्कार केला जायत्या जाणांनी नेण आसून देवदूतांकच देखून जेजू म्हणटा न्ही माथेवाच्या वांजेलांत आवस्वर 25 आनी 40 केतना सोमी केतना सोमी आमी तुका पळयलें केतना सोमी आमी तुका दिलें केतना तुजो आमी कितें केलो तुका आमी येवन भेटले हांव केतना केतना म्हणटा जेजू कितें म्हणटा आयका मॅथ्यू चॅप्टर 25 वर्स 40 तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो राय तांकां जाप दिवन म्हणटालो सतत हांव तुमकां सांगता जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें देखून आमी म्हणटा म्हज्या ल्हान भावा केतें तुमी केलें म्हाका तुमी केलें म्हज्या ल्हान भयण्या केतें तुमी केलें म्हाकाच तुमी कितें म्हणालो जेजू मॅथ्यू 25 वर्स 40 तवळ राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो सतत हांव तुमकां सांगता जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें तें म्हाकाच तुमी केलें ह्या अति म्हज्या ल्हान भावांक म्हणटा तुमच्या म्हणून ना जेजून म्हज्या ल्हान भावांक तुमी कितें केलें तें म्हाकाच तुमी केलें आनी कोणाक पळय निखळांग म्हणालो जेजू सैतानाक ताच्या दुतां तयार केल्या त्या जाग्याक म्हणटाना तांकां कित्याक अशें म्हळें त्या वचून 25 आनी 40 आनी 5 मॅथ्यू 25 वर्स 45 आनी राय तांकां जाप दिवन म्हणटलो सतत हांव तुमकां सांगता जें कितें तुमी ह्या म्हज्या अति ल्हान भावा मदल्या एकल्याक केलें ना तें म्हाकाच तुमी केलें ना ह्या म्हज्या अति ल्हान भावांक तुमी केलें ना तें म्हाकाच तुमी केलें ना भाव भयणीनो नेण आसून म्हणटा न्ही देवाचें उतार नेण आसून कळा नासतनाच देवदूतांचो सत्कार केला सभार फुडें न्ही सगळ्यांक कळा जे पळय जे म्हणून न्ही सभार फुडें आमची थोडी मागणी आमी थोड्यांक जाल्लें घडिल्लें घडीत कळा जे म्हणून आमी मागणी करता भारी पाड तें बरला सांगेस सोमी आज तुवें म्हाका एक बरी करणी करूंक तुवें म्हाका आदार दिलोय हें काल तें पळोवन म्हाका दिल्ल्या खातीर काल ते काळीस म्हाका दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्घां दिता म्हण येत पूण काल म्हणटा डंगुरा म्हळ्यार समजता तुमकां डंगुरा बारी सूद म्हळ्यार घंट वाजून डंगुरा खेळ रे म्हणून देखून माथेवाच्या वांजेलांत स वळी एकता न्ही तुमी दान धर्म करतना कशें करी जय ह्या तूं कोणाकी कुमो करतना कशी करी जय आयका तुमच्यो भक्तीच्यो करण्यो मनशा मुखार तांणी त्यो पळोवचे खातीर तुमी आदारीन अशें सत्राय घेया पळोवच्या मुखार मनशांनी पळोवच्या खातीर नाका
देखून तूं राती न्हिदोंक वताना तुवें केल्ली एक बरी करणी ह्या कोणाच्या गरजान तूं पावलय तें चिंतून नियाळ करून तूं न्हिदोंक वताना तुका एक संतोश आयजे जेजू आज तुवें म्हाका एक बरें काम करूंक करणी करूंक हेरांच्या गरजान पावूंक म्हाका तुवें फाव केलें अर्गां तुका म्हणून आनी सकाळीं उठताना तुजें म्हणजे आमचें मागणी अशें जायचें सोमी आज कोणाकच दुखोय नासतना हेरांच्या गरजान पावूंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा म्हाका तूं दी सकाळीं तो सांज पर्यंत कितलें बरेंपणावें आदार येता त्या आदारूंक तूं म्हाका वाट दाखय म्हूण मागाज आनी पळया तुमचो हर एक दीस पूण जोडिल्लो दीस जाता आनी तुमी मागीर तशें मागणे का तुमी तो दीस तुमी सरता जाल्यार सांजेर तुमी संतोश पावतात वय न्ही गे सकाळीं हांवें मागलें सांजे भितर म्हाका देवान ही कृपा दिली हाच्या ताच्या हांच्या तांच्या गरजान पावोंक हो संतोश आमी जोडीचे भाव भयणीन हो संतोश जोडचे खातीर हांव मुखार वाचतां जाल्यार तुमच्या सर्गीच्या बापा लागसो कसलोच प्रतिफळ तुमकां लाभसो ना पळय न्ही देवा लागसो प्रतिफळ आमी जोडचे खातीर हेरां तो चप्पाळे न्ही थाळयो न्ही एक बरी करणी गेल्ली देवाक मानवाली म्हणटना ताजो प्रतिफळ आमकां कोण दिता देव दिता सर्गीच्या बापान तो प्रतिफळ जोडचे खातीर आनी मुखार देखून तूं दान धर्म करतना तुज्या मुखल्यान कोंब वाजयनाका कापटी सिनागोगांनी आनी रस्त्यांनी हेरांतावन शाबासकी जोडचे खातीर तशें करतात भायलो लोक संवसारी लोक तांकां पयलें जायचे तुमी पळयतात न्ही ते मिसांवाच्या आयतारा सोकळा मुखार एका केळ्याकी इतलें दिवन मान जोडूंक पळयतात एका तवश्याकी इतलें दिवन मान जोडूंक पळयतात आनी व्हडलें जाल्यार ग्रेस जाल्यार एका वय तुमी कोंब्याक मुखार दवरून गी या दुकरा मुखार दवरून गी या बोकऱ्याक मुखार दवरून गी प्रतिफळ देवातावन मेळचो ना म्हणटा तल्यांक खरेंच हांव तुमकां सांगता तांकां आपलो प्रतिफळ येदोळस मेळोन जाला बदलाक लोकातावन शाबासकी आशेतल्यांक तांचो प्रतिफळ येदोळस तांकां मेळोन जाला देखून आज हांगा तुका आनी म्हाका आमकां देवाचे उतार स्विकार केल्ले आमकां आमची मनां बदला जाय मनां बदलल्यार मात आमची जिणी बदलता देखून तो आमी वाचता न्ही फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 2:5 फिलिपियन चॅप्टर 2:5 तुमचें मन आमचें मन क्रिस्त जेजूचें मन जावं ताजें मन कशें आसलें जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो जेजून मोग केलो मनशा कोळासो ताणें त्याग केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांचो मुखार वाचून काड हांगा हिब्रू चॅप्टर 13 वर्स बंदेत असलेल्यांचो उगडास दवरा सांचे सवे तुमी बंदेत आसात म्हूण लेखा आतां बंदेत म्हळ्यार खाली जेलांत आसले मात्र न्ही कैदी न्ही हांगा येतना तुका म्हाका आमकां कळटा वो भाव बंदेंत आसा ही भयण बंदेंत आसा आमच्या विनवणेच्या मागण्या वेळार तांच्या खातीर प्रत्येक तरां मागा जाय तुमकां थोड्यांक सारकें कळीत आसा खंयची भयण कितें कोण म्हणून तेजें तें असलें उणेपण अस्कत काय कितें म्हणून जायत्यांक कळीत आसा आतां नांव काडचें म्हणना पूण तिच्या खातीर तुमी मागा जाय तो बंदेंत आसा ती बंदेंत आसा गुलामपणांत आसा काल आमकां आयको मेळ्ळें ह्या संवसाराच्या गुलामपणान गी रिती रिवाजांच्या गुलामपणान गी ह्या वडिलांच्या गुलामपणान गी आनी कोणाच्या काम करतल्याच्या जाग्यार धनयांच्या गुलामपणांत गी तुमचे सुशेवन सांगतात हांव त्या घराक काम करता म्हाका कश्ट दितात हे हांगाच कोणी येवन तुमकां सांगतात तुजे सांगता हांव काम करता म्हाका ती कश्ट दिता ह्या म्हजे विशयान तुमकां सांगला म्हणून पाप फादर आमकां काम करता हांगा बेश्ट येता याद आमकां जोर करता मागाचे मात्र न्ही कोणें तुमकां सांगला जाल्यार सांगायचें तुमी जोर करतात खंय बंदेंत आसलेल्यांक बंदेत असलेल्यांचो उगडास दवरा तांचे सवे तुमी बंदेत आसात म्हूण लेखा न्ही एका काळार आमी बंदेत आसले बंदड नासले तुका आनी म्हाका आमकां कितल्यो बंदडी आसल्यो बांदपास आसले आमकां बांदून घाललें सांकळी न्ही आतां सगळ्यो सांकळी तुटल्यात वय मग वडोल सांगलें न्ही गे मोसोर म्हळी सांकळ बांदून घालतली वय मग आनी थोड्या बांदून घाला जावं पुरो आपलेल्या ताका आपल्यार जायना
आमसोर म्हणली संकळ आमकां बांदून घाल आमसोर आमसोर अंत पुरे पाठ जाता. देखून वडल भावान सांगलें न्ही की हो आमसोरी सोडा आनी मोसोरी सोडा आसोर मात्र आसूं दी म्हणून. आसोर आसल्यार हासुरू उडास जोरा पयलें तुमच्या मुखार खाली मोसोर आनी आमसोर मात्र आसलो वय मू ते पुराय सैताना संबंद जाल्लें. आसोर कोणाक आसोर आसल्यार आमकां सगळ्यांक मेळोंक जाता. जाली ती तिसरी. संप्रदायाचोय उगडास करा तांचे वयर आयलेले बरी तुमचे वयरी कश्ट दग्ध येतीत म्हूण चिंता. दग्ध न्ही तांकां आयल्या म्हूण आमकां येनासर रावता गे सांगा. तांचे वयर आयिल्ल्या बरी पीड आमकां येना म्हूण जाता गे. हर एक घडये भाव म्हयनो देखून आमी म्हणटा आज म्हाका न्ही आज ताका फाल्यां म्हाका एके दीस तूं विसरा नाका आनी मुखार आशे नाका संवसाराच्या त्या सुखाक आज ताका फाल्यां म्हाका म्हळ्यार ही हांतू पिडेंत. आज पीड आयल्या फाल्यां येता. आज कश्ट आयल्यात फाल्यां येतात. आज अवघडान सांपडला तो फाल्यां हें चिंता मेल्ल्या विशयान सांगचें न्ही. असलें चिंता आमी दवरता जाल्यार भाव भयण आमी आनी कितें जाता मागीर आमकां आयको मेळटा खालतीन जाता ल्हानवीक जाता सादीन जाता बळीन जाता आमी जेजू सारकीं जाता. आमचें तें आसलो गर्व अहंकार हांव मुजे म्हाका म्हणलें सगळें दोन वेता वसाचें तें हर एक दीस देखून कालच्या दिसा म्हणजे शिकवणें सांगलें भरती भरती वाडावळ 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 न्ही कुडींत आत्मीक वाडावळ. आतां फाटी आयच्या शुभ वर्तमान 11:14 जेजूक थंय आपयल्लो साबात असो दीस तो सक्कट ताका पारोत कोन आसले वो साबाताची कितें वायट करता सूख पळय ताजी सोदून काडूंक पळोवन आसले. आज साबार जाणां आमी न्ही हेरांक पारोत कोन आसा ह्या जाग्यार ते करनाकात. हो हाची चुकी ताची चुकी तांची चुकी ती एक कालें सोदून काडूंक पळयनाकात. आसात चुकीक सोदून काडले जायते आसात हर एकल्या ते आसात पूण आमी तांचें तें आसलें बरेंपण ताजें कितें म्हणटात ताजी उर्बागी उमेदगी आनी कितें ताजी जानवागी हें बरेंपण आमी पळयतना तांचें तें आसलें उणेपण आसकत काय आमी विसराता. तें लेखाक येना. 100 मार्क्स तुमकां मेळ्ळ्यात की केन्ना नाही मेळ्ळ्या ते 98 मेळ्ळ्यार तुमकां संतोश वय की न्ही. ते 2 कित्याक गेल्यात त्या 2चेर थोड्यांक तुमकां ते 2 गेले म्हणून तुमी चिंतून बसता वय मू. चेड्यांक 40 मेळ्ळ्यार वन्नी 60 गेल्यार ताजी खंत आसा 40 मेळ्ळे वंदन येता न्ही रड्यान ते म्हणून पयलें पळय तें पुरो आमकां जाता सोसूंक जाता. 100 म्हाका खाली 35 मेळ्ळ्यात आनी कितले 65 हांवें होगडयल्यात. होगडयल्या विशयान आमकां खंत ना पूण हांगा 90% भावा तें भयणी तें बरेंपण आसा हार्डली कितें 10% कितें आमकां थोडें उणेपण दिसता. तें आमी उखोवन धरचें न्ही. हांगा जेजूक तशें पारोत कोन आसात एक मनीस सूख दरीजे म्हणून बदलाक जेजूनच तांचे सुखी दाखोवन दिले. मुखार एका ल्हानविकाय घेवचे विशयान जेजून तांणी पारोत करच्या बदलाक तांणी जेजू थंय सुखी दाखोवन दिवच्या बदलाक जेजू तो तांकां सारकें समजयता आनी खंयच्या विशयांत ल्हानविकाय घेवचे विशयान जोडच्या विशयांत घेवच्या विशयांत. देखून ल्हानविकाय तुका आनी म्हाका आमकां जाय ल्हानविकाय खालतेपण सादेपण बोळेपण मनशापण भक्तीपण देवासपण सगळें हें पूण म्हणचें हें सगळें पुण्य त्या विशयांत कितें जाता जेवणाका पयले सैरे आपणाक पयल्यो आनी वयल्यो बसका विंचून काडटात तें पळोवन जेजू तांचे लागीं एक ओपार दिवन म्हणा लागलो पूण ह्या जेवणाक पयल्या वेळार हांगा मुखल्यो बसका येवन घेया न्ही समेच्या जेवणाक तुमकां आपयल्या वेळार कितें करीचे मुखल्यो बसका विनोणच्या मागण्या सुरू मुखल्यो बसका पुरो फूल जाताल्यो. आतां मुखल्यो बसको पुरो पुसका हांव सदांय पळयता. सुरू आयिल्ल्यान म्हाका जेजूक लागीं फाटीं पळयनासतना कोणाची म्हाका 3 वरां कांयच कितें म्हणटात कोणाचो डिस्टर्ब नासतना आज तें चिंतन हेजे. पूण हांगा हांव नेना भोवशे फाटीं बसतात कित्याक म्हळ्यार मागीर वेगळीं जेवणाक कशें म्हूण कोणाच्या मतींत आसा जाल्यार काडा तें. तशें जाल्यार हांव आसतना एक इल्ली शिस्त बदलिता मुखार आसलें पयलें जेवणाक वसा म्हणून
भोवशा त्या दाळे उंच्या हप्त्यात हो न्हू हांगा मागण्या कायली पयलीं येवन बसतात कित्याक आ आमकां विक्की आहा आयडिया बरी दिली हांगा तशें न्ही संवसारी रितीन वैज्ञानीक पळया त्या दाळच्या काळार 2025 वर्सां पयलें जालां आतांय जाता मुखारय जातलें ह्या संवसारांत जावनूच आसा लोकांक मान जाय न्ही माटवान भितर आसतात ना हो चुंबू आनी पान पड उदक आयलें म्हूण सांगपाचें ना जाल्यार म्हाका मान दिवंक ना न्ही आतांय आसा पण हांगा न्ही ह्या जाग्यार न्ही ह्या जाग्यार मान आनी महिमा ताका मान आनी महिमा जावं तुका जमिया अर्गांस्तो ते तुका आतां आनी सदा मान आनी महिमा जावं तुका जमिया अर्गांस्तो ते तुका आतां आनी सदा वंदिता वर्णिता नांव वाडटाव तुका प्रणाम करताव वंदिता वर्णिता नांव वाडटाव तुका प्रणाम करता ह्या एका जाग्यार हांव चिंतना कोणी हांगा इल्ली मान आशेतात पळय मू हांगा इल्ली आमी कितें कशी व्हरता मान कोणाक महिमा कोणाक पदवी कोणाक राजवटी कोणाची हांव पळयता न्ही 31 वर्सां जावन खरेंच सोम्याक वळखली हें पळय आशेनात पयलो स्थान पयलो मान जावं पुरो थोडे फुडें हांगा जावं पुरो व्हंकल न्हवरो आयल्यान जाल्यार तांच्या नांवान आमकां जेवण दिल्यार तांकां मुखार तांच्या संगात जिवया म्हणून हांव तांकां मुखार धाडटा जावं पुरो ह्या कोणाचें कितें ल्हान भुरग्याचें कितें असो केक कटींग आसा तें वचून कट करून त्या भुरग्याक सांगात घेवन जेवण करा म्हूण धाडटा जावं पुरो ताचो अर्थ हो न्ही की तांकां मान दिला आनी तुमकां दिवना म्हणून देखून जेजू हांगा कितें पळयता पळय आयका त्या जेवणार बसलेल्या मदें तुका कोणी काजराक आपयत जाल्यार तूं वचून पयल्या जाग्यार बसनाका एक वेळा तुजे वरनी चड मर्यादेच्या मनशाक ताणें आपयला जाय सभेक सभेंत तुका ह्या काजाराक ह्या खंयच्याय फंक्शनाक खंयच्याय जावं पुरो आचरणाक संभ्रमाक तुका आपयल्या वेळार देवाचे उतार तुका सांगता कितें सांगता तूं वचून पयल्या जाग्यार बसनाका एका वेळा तुजे वरनी चड मर्यादेच्या मनशाक ताणें आपयला जायत वय न्ही नाल्यार तुमी म्हणूंक तुमकां बरें हेज्या पयल्यान सांगलां मातशें मेवन केदाळ येवन पयलें बसतालो पाद्रा विचारलें मातशें मात तुका आपयलाय काल येवन पयलें मुखार बसलाय ताणी आपोवंक ना म्हणून हांवें आसा रावची तशें मातशें म्हाका जाप दिवंक वचनाका तें तूं मातशें येतालो बेतकान येवन येतालो एक पुडवे न्हेसून येतालो ताज्या आंगार काल एक पिनकर आसतालें आनी तो पापा असो आनी कालें दुब्बळो गरीब म्हणून सगळ्यांक कळीत आसलें देखून पळय आमकां सत्राय कित्याक तुजें घालतेपण दाखोवंक हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां ट्रिनिटींत इतलो लोक भरतालो थंय जागो पावनातलो मॅटार बसून आसतालीं वयल्यान तूं माळयेर पुरे बसून आसतालीं म्हज्या रुमान बसून आसतालीं मुखल्या रुमान थंय भायल्या पोर्टिकोन बसून आसतालीं कार पार्किंगान बसून आसतालीं गेटी कडेन आसा त्या तूं गार्डनाच्या त्या हाजेर पेंटाळेचेर बसून आसतालीं आनी त्या झाडां म्हाका आतांय उडास आसा ही सौदीत हांव रेचेर आयिल्ल्या वेळार रवी म्हणलो भाऊ तो डॉक्टर आनी ताजी बायली निर्मला म्हणलें तें नर्स थंय व्हडल्या हॉस्पिटलांत आनी तांची एकलेंच भुरगीं ती येवन धरणीर बसतालीं आलतारी लागीं धरणीर बसतालीं खंय जागो सोदिनातले कदेल आसले धरणीर बसतालीं म्हाका आतांय उडास आसा डॉक्टर तो सर्जन तो आनी थंय नर्सिंग इन्चार्जी आहे पण जेजू मुखार येताना तुमी ओबामाचे आनी ताच्या कुटुंबाचो फोटो म्हणी पळयलाय इगर्जेंत पळयलाय व्हिडिओ पळोवं ना ओबामा धरले मिशेल धरले तांची दोगांय भुरगीं धरलीं लोकां सांगात हांव मदें बसून आसतात तीं आनी एक व्हिडिओ हांवें पळयलो ओबामा त्या दाळा वय न्ही तो हें जाला ताजे उपरांत नवो आयला ताच्या पयलींचो प्रेसिडेंट
जॉर्ज बुश आनी एकलो ओबामा आनी एकलो ताजें नांव विसरलो तेगी बसल्यात एकाल एक चेअर लोंगडाची चेअर आसात रेस्टॉरंटांत एकल्यान एक कोको कोला आनी ते बसून पियेतात हांगा आमच्या पंचायत असो मेंबर सयत पळय न्ही भाव भयणी न्हू कॅनडाचो प्रेसिडेंट पयल्याचो प्रेसिडेंट सायकलार तो ऑफिसाक येतालो सायकलार तो ऑफिसाक येता आमच्या हांगा कितली ताजे सारकी ताणें बसयलें कार खंयच्या कारान बसला म्हूण कळोंक नजो म्हणून तसलीं 4-5 कारां ताजे परत मुखार पुलीस फाटल्यान पुलीस दाव्याक उजव्याक काले म्हणटात कसली परिस्थिती पळया हांव कित्याक आसलें दाखले दितांगी हें पळोवन तरी आमी आनी कितले कालते जायचे समी मुखार ते संवसारांत वर्त जातले मागीर आमकां आयको मेळटलें कोण आपणाक वर्तो करता देव तांकां पूण कोण आपणाक कालतो करता देव तांकां हें मतीन दर्या देखून वाचून काड तवळ तुमकां दोगांयकी आपोवणे दिल्लो गरजो येजमान येवन जागो हाका सोंडी म्हणून तुका सांगीत जाल्यार आतां थोड्या हाका फंक्शनाक थोड्यांक प्रिंटिंगाचे कार्डार नांवां घालतात अध्यक्ष कोण आनी कोण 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 वयमू तांकां आपयला वयमू आपयला म्हणटा म्हाका पयलेंच इन्विटेशन कार्डार म्हणजे नांव घाला म्हणून वेदीचेर वचून बसूंक जाता ते येवन खंय बसतात सकयल खंय बसून आसतात मागीर तांकां मानान आतां एक तुरो दिवन फुलांचो तुरो दिवन वयमू बोक्के दिवन वयमू ह्या जेलो घालून तांकां मुखारान बसयता बेगिनी पण हांगा जेजू कितें पळयता नो हे पयलेच देवन बसल्यात मुखार येवन बसल्यात देखून जेजू तांकां सांगता तवळ तुमकां दोगांयकी आपोवणे दिल्लो गरजो येजमान येवन जागो हाका सोंडी म्हणून तुका सांगीत जाल्यार सायबा तूं हांगान बसलाय तिके उठ आनी फाटल्यान बस हांगा दुसऱ्यांक हांगा बसूंक अवकाश दिवंक आसा म्हणून ताका उठयत जाल्यार सगळ्या मुखार तुका लज जातली अकमान जातालो आनी तुवें निमाणो जागो गेजय पडटले ताज्या उपरांत तो येवंक कुशी वरचो ना हांगा तशें म्हणी कोणाक केला जाल्यार तूं थंय पयल्या कदेलार बसलाय आनी वचनाका म्हळ्यार हांगा पयलें बसलेल्याक एकल्याक त्याच कदेलार बसचें म्हण ना म्हणून सांगल्या उपरांत ती येवंकूच येना आतां हांगा जाल्ली गजाल हय हांव केदाळें पयलें कदल पडटा तिजो उडास येता म्हाका खाली हांगा फिक्स ना भाव भयणी कोणी येवन खंय बसयत उक्त्यान सांगता हांव जाय जाल्यार तुमी हांगा ह्या कदेलार बसयत म्हाका कांय फरक पडना म्हाका देखून तुमी साक्ष दितना हांव वचून ते कोणशाक त्या कदेलार बसता म्हाका कांय फरक पडना बसोंक मेळ्ळ्यार पुरो उबे रावन पुरो जाता न्ही आज मनशाच्या मतींत एक आसा पळय म्हाका स्थान दिवना मान दिवना म्हाका गौरव दिवना कालच्या कंतारान तुमी आयकलां न्ही मान ज्ञान मान गौरवांनी आशिसबेडय्या मुखार वास देखून तुका जेवणाक आपयला थंय वेताना निमाण्या जाग्यार बस तवळ तुका आपोवणे दिल्लो येवन तुका सांगतलो इश्टा वयर वचून बस फाल्यां न्ही खंय कोणशार बसलाय तुका सोदता तो आखा पळय कोणशा आसा तुका तो कुद्दतलो तुका उठयतलो तुजो हात धरतलो तुका सांगात दितलो वयर मुसार तुका बसकेर बस जावच्या पर्यंत तुज्या सांगात रावन तुका बसून वेतलो ते दाळा तेव्हा सांगाता बसलेल्या सर्व ओवल्या मुखार तुका मान जातलो सगळ्या मुखार हो कोण आबा आज पाद्र्या पुस्तकाचो हात धर नाका मुखार हाडून आयला आनी पाद्र्या पुस्तकाक वेदीचेर हाडून आयला आनी ताका सगळ्या मुखार उबें केला कोण आबा हो सगळ्या मुखार तुका मान मेळटलो आपणाक वर्तो करता ताका देव खालतो करतलो देखून उतारी देखून सगळ्या पवित्र पुस्तकांत सर्वां परस कोण खालतो जाल्लो मैजे वय मैजे कितें म्हणटा सरस्वत देव सर्वां पैकी खालतो देखून ताका विंचून काडलो तो फारोवाच्या रायांत फारोवाच्या रावल्यारांत वट जाल्लो म्हणून आनी फारोवान ताका अधिकार दिल्लो म्हणून तो अहंकारी जालो एक ताजी सूक ताज्या हातांत जाताना भियेलो आनी जुजे विशयान वट दैत्य आमी आयकले न्ही जुजे पतिपाराच्या घरांत देव ताच्या सांगात आसून देवान ताका आशिर्वादीत केल्ल्या उपरांत तो अहंकारी जालो की कालतो जालो ताज्या भावा मुखार तो अहंकारी जालो की कालतो जालो ताज्या बापाय मुखार तो अहंकारी जालो की कालतो जालो
देखून कोण आपणाक कालतो करता देव तांकां वर्तो करता खंय देखून कालतेपणा विशयान मागीर आमी आयकत आयच्या पयल्या वाचपांत कितें वाचलें तें वाचपाक आपणाक वर्तो करता आपणाक वर्तो करता ताका देव कालतो करता ताका देव कालतो करतलो आनी आपणाक कालतो करता ताका देव वर्तो करतलो देखून कालतो जेजून ताकाच ताणें कालतो केलो वय मू आमी वाचता फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां वाचून 2 वर्स सोतावन आनी कसो कालतो केलो एका घडयेक एका दिसाक न्ही एका वर्साक न्ही ऐका निमानो श्वास पर्यंत सैमान तो देव पळय न्ही देवान खंय आसा जे आतां देव म्हणटना आमी महिमा दिया देवाक महिमा दिव्या रास करता सर्गा राजा ताची स्तुती करया आमी स्तुती करया बसला तो सिंहासन तर जेजून खंय बसायचें आशिल्लें थंय सिंहासन वय मू सर्गा सिंहासन पूण हांगा तो कितें करता देवाच्या उतर सांगता सैमान तो देव तरी त्या समासंपणाक तो त्या समासंपणाक त्या वडपणाक त्या गौरवाक तो लबदोन रावंक ना बगार मनशा सारको जावन गुलामाचे रूप घेवन ताणें आपणाकच पूर्णपणी खाली केलो मनशा रूपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कालतो खन मरणा पर्यंत कुसाच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो आपणाकच ताणें खाली केलो कालतो केलो कुर्साच्या मरणा पर्यंत निमान श्वास पर्यंत ताकाच ताणें कालतो केलो पळया खालतो जाल्ल्या ताका आपणाक कालतो केल्ल्या ताका देवाच्या उतर सांगता देखून देवान ताका देखून वडोली भावान सांगलें तें गरजेचें उतर देखून आमचो भाव विक्रम ताच्या हर एका शिकवण्यांत हर एका वाक्यांत देखून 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 म्हणून तुमकां भोवशा आयकाता तेंकून म्हणल्या बरी देरफोर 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 हांव सेमिनारींत आसतना आमकां आमचे प्रोफेसर शिकयतना तांणी आमकां थोडे फावटी सिदा नांव काण सांगचें आसलें आन्सर म्हणून दिल्ल्या म्हळ्यार विचारल्या सवालाक जाप दी म्हणून एकलो आमच्या क्लासींत आसलो विचारल्या सवाल उबे रावलो आनी उलयता उलयता जाप दिता दिता एक फावटी न्ही 100 फावटी वॉट शॅल आय से सांगता सांगता वॉट शॅल आय से कितें हांव सांगू परत परत ताज्या उलोवण्यांत सांगता कितें सांगू वॉट शॅल आय से आमच्या प्रोफेसराक राग आयलो से समथींग एंड सीट मॅन म्हणालो कितें तरी सांग आनी बोस वॉट शॅल आय से तशें न्ही हांगा देवाचें उतर हर एका कितें म्हणटात वाक्यांत हांगा अशें जालें तशें जालें देखून देरफोर कितें जालें देवान ताका अति उंच उबारलो वय जुजेक अति उंच उबारलो मैजेक अति उंच उबारलो आब्रामाक अति उंच उबारलो कालतें जाल्ल्या हर एकल्याक ताणें उंच उबारलो पळयात जायते दाखले आसा सगळ्या पवित्र पुस्तकांत प्रवादी केदाळ ते कालते जाले तांकां उंच उबारले राय केदना कालते जाले तांकां उंच उबारले दाविदाक कित्याक उंच उबारलो देवा मुखार तो कालतो जालो सोलोमन राय कित्याक ती जन्माय दिली देवा मुखार तो कालतो जालो जेरेमिया कित्याक ते धैर्य बोळ सकत दिली आपूण भुरगो म्हणून तो देवा मुखार कालतो जालो इजायाक कित्याक देवान विसरून ती पदवी दिली हांव एक मेळ्यावंटाचो मनीस म्हणून तो स्विकार कालतो जालो आपणाचे पाताक वळखून कालतेपणाचें इनाम देव दिता पूण एकलो आसलो मागीर आमी आयको मेळटा गर्विश्ट कोण तो गर्विश्ट कोण लुसिफर आनी कोण गर्वान भरलो हांव सुदेव म्हणून दाखयलोय हांकां देवाचो जागो सोदून जालोय तूं बेकार तुजी सुजानवाय जाली तुका मारेकार मोतींतल्या गर्वान गालान तुका धरणीर चिंतलें तुवें सर्गार हांव सोडतलो देवाच्या गादीचेर हांव बसतलो हाज्या सवें बसून राज म्हजें सोलोन देव मोडा वयर देवा बरी सोंपतलो तुमी आयकलां तें कांतार गर्वा वरी तो कितो जालो म्हणून देखून हांगा कितें म्हणटा देवाचे तर देवान ताका ती उंच उबारला आनी सर्व नांवाप्रास वर्ते नांव ताका दिलें नांव दिला मात्र न्ही मुखली वर्ड सांगता ह्या नांवाक अशी ताणें खुशी वेली बापान खुशी वेली भागवसय म्हूण ह्या नांवाक हर एक दिंबी सर्गी सोमसारी आनी पातळी पळयान गी कळतो जाल्यार जेजूक आज कितलो वर्थ केला आनी जेजू खंय आसा म्हण हांव तुमकां जायते बरें दाखोवन दिला वय मग बापाच्या उजव्याक बसून आसा
सरकार आसा रे तो हय बापाच्या उजव्याक महिमेंत तो बगीदार जावन आसा खंय ऊस उबारला पळया देखून फाटी आनी मुखार वास जेजू कितें सांग कशी व्हरता ती वळ परत्यान वास आपणाकच वर्तो करता आपणाकच वर्तो करता तो ताका देव खालतो करतलो ताका देव खालतो करतलो आनी आपणाकच खालतो करता आपणाकच कोण खालतो करता ताका देव वर्तो करतलो ताका देव वर्तो करतलो देखून खरे गुरू आसात पळय खरे गुरू शिक्षक ते निसायकी खालते तुमकां शिकयल्लीं टिचरां तिका उडास करा तुमकां शिकयल्ले मास्टर तिका उडास करा कोण पळय सादी खालती बिरमोतीन तुमकां व्हरतो मोग दाखोवन तांणी शिकयलां ती आनीकी तुमच्या उडासांत आसा वय की न्ही कोणें तुमकां राखन हग्यान या मारन बडी वापारन उठ बस केलां न्ही तांचो उडास येता पूण खंयच्या रितीर येता तो गी आतां उडास काडयत आमच्याच आमकां कलत्यापणान आमकां तरबेती दिल्ल्या शिक्षकांची मास्टरांची त्या वरवीं भाव भयणीनो आज आनीकी आमी तांकां वळखता ह्या आमच्या उगडासान तांकां आनीकी आमी ऊस उबारता निमाणे मागीर मुखार उपरांत आपणाक जेवणाक आपयल्या की तो सांगी लागलो आतां लोकांक सांगिल्ल्या उपरांत हे जेवणाक आपयल्या मनशाक हें गरजेचें आतां तुका आनी म्हाका आमकां क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्यांक वो आतां सारांश आसा न्ही ही शिकोवण ही आतां कितें म्हणटात जें कितें जेजू सांगूंक कशें व्हरता हें गरजेचें हांगा सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या तुका आनी म्हाका आमकां आयका तूं कोणाय की बऱ्या फाल्याक आपयतना तुज्या इश्टाक जावं बाबाक जावं तुज्या सैऱ्यांक वा तुज्या ग्रेस्त शेजाऱ्याक जावं आपोवंक वचनाका येदूर पर्यंत कोणाक आपयला आमी आपयता कोणाक म्हणजे सांगता फादर सिरील म्हणून आसलो थंय पयल्या रितीन मंदिरान आतांय ताज्या बर्थडे दीस तो थंय आसना रितीन मंदिरांत आसना हर एक वर्सा ताजे बर्थडे दीस तो खंयच्या अनाथ आश्रमांत आसता नाजाल्यार खंयच्या होम फॉर दी एजडांत आसता नाजाल्यार खंयच्या एका खंय कोटकारांच्या त्या हातूंत कॉलनींत आसता आतांय तांचे सांगाता तो मेळोन तांकां त्या दीस तो संभ्रमाचरण करता पळय न्ही कली एक देख हांगा देव जेवता तेंच सांगता सैऱ्यांक आपोवंक वचनाका सदांय आसता सैरे कुटुंबाचे आमी केदा वेळा सांगाता म्हणटा आमच्यो पार्ट्यो कुटुंबाच्या सांगाता घेवन आमच्या सैऱ्यांक सांगाता घेवन पूण हांगा जेजून सांगलां कितें सांगलें परतेन वास तूं कोणाय की बऱ्या फाल्याक आपयतना बऱ्या फाल्याक म्हळ्यार जेवणाक आपयतना तुज्या इश्टाक जावं इश्टाक आपयनाका बाबाक जावं भावाक आपयनाका तुज्या सैऱ्यांक आपयनाका तुज्या क्रेस्त शेजाऱ्यांक जावं आपयनाका कित्याक तुवें आपयले बरी तेय तुका आपयतले आनी तुजें ऋण फारीक करतले हें खंडीत आतां तुवें आतां एक पार्टी दवरल्या उपरांत आतां नेक्स्ट टर्न कोणाचें हांव सेमिनारींत आसतना आमकां एक रूम आसताले म्हळ्यार थियोलॉजी करतना कदाळय म्हज्या रूमांत हांवें इल्ली पार्टी केल्या उपरांत म्हळ्यार म्हाका जाय जाल्यार कापून ताजे उपरांत नेक्स्ट हप्त्यांत आनी एकल्याचें टर्न तें सगळें वर्स जावनूच आसलें काही ना जाल्यार आमी केक म्हण हाडटले पूण आतां बरी एक हे मेळटा प्लम केक मेळटा नाजाल्यार काय म्हणटा स्पॉंज केक मेळटा नाजाल्यार ते बुदानी म्हणलें एक चुडा मेळटा तातूंत बरें हें आसात नट्स आनी बरें बारी तो फेमस काही ना जाल्यार तो एक अर्द किलो हें चुडा हाडन आनी एक 2 केकी हाडन आमच्या रुमांत आमी सांगाता मेळून जाय जाल्लें मात्र सगळ्यांक न्ही आतां एका हप्त्यांत हांवें आपोवन हें केल्यार आनी एक हप्त्यांत कोणाचें टर्न मेळ्ळेच मेळटले खावचेच खातले पियेतलेच पियेतले तें तुमकां कळीत आसा पूण हांगासर तशें न्ही हांगासर सोम्याचें जेवणा सांगाता आमच्या उदारपणा वरवीं सगळ्यांक एक सारकें आसा की ना सगळें एक सारकें आसा की ना जावं मास कायन्यांतल्यान ते इल्लें काले इल्लेशें रांदवेचें इल्लें आनी दवरतात जावं की पुरो अशें सगळ्यांकी तातूंत भागीदार जावंक तुका हांगा देव चवथा सांगता तांकां आपयनाका कोणाक आपयजे पूण तूं जेवण करताय जाल्यार दुर्बळ्यांक पांगळ्यांक तोंट्यांक आनी कुरड्यांक आपय हांगा जावं पुरो आमकां तशें आपोवंक हांगा अवकाश ना पूण म्हणचें हांवें साबार जाग्यांनी वयगी न्ही
आतां थंय रास पडटा जाल्यार भायर आमच्या म्हणजे त्या देवळा भायर गी आमच्या इगर्जे भायर गी प्रस्थान जाताना म्हणजे ते हे आसात कोण भीक मागतले आसा वय मोहन केल्यार आतां व्हडलो सगळो संभ्रम सगळो पिरगस मेळोन करता वाडो मेळोन करता वय मोहन केल्यार तांकां सपरेट एक जेवण म्हणलें दिवंक जाता की ना कोणाच्या मतींत आयलां की येना भिकेचें दितात तांकां कालें गिले चिरलारे घालतात पूण तांकांच म्हणून आज भाव भयण न्हू हें जावं पुरो आमकां ह्या परिस्थितींत हांगासर आमकां येतल्या जेवण आपयल्या ते येवचें नात पूण तुमकां कळीस जालां जाल्यार म्हणजे आतां व्हडलो एक 2 धाकले हांवें दिले हां पुरो आज त्या कुटुंबाक वचून मेळटा कितें व्हरून मेळटा रांदून व्हरता तांच्या सांगाता बसून तांकां सांगाता घेवन हांव जेवता तांकां तो अवकाश आसना तांकां ते जावचें ना कित्याक म्हणल्यार ताणें रांदून आनी तुज्या सांगाता बसून जेवंक सांग पुरो आमकां देवाचे उतार ह्या रितीन कितें कार्याग्रत करूंक तें खरें करूंक सत करूंक आमकां अवकाश आसा जर आमचो मनोभाव बदलता तर आमचे एटिट्यूड म्हणटा आमी बदलता तर हांगा एक दीस वय एकलो भाऊ ताका काल BP लो जावन पडुल्लो गी कितें हांव नेना म्हाका मागीर खबर मेळ्ळी आमचो भाव जो आनी जॉन आनी वचून ताका उखलून हाडून ताका हांगा भितर हाडून मागीर जेवण दिवन मागीर ताजे कडेन विचारन खंय काले म्हणून विचारन मागीर गुत्तून आमकां कोण म्हणून थंय मार्गार पडून नासलो ताका भितर आपोवन हाडून मागीर ताका जेवण दिवन मागीर ताजे कडेन विचार मागीर ताज्या घरा म्हसा पावन आयल्यात सांगून एक बरी करनी पळयानी हले पळयतना हांगा आमचो ह्या मिसांवाचो प्रतिपळ काली भावान सांगलें न्ही आमची दादोस काय कितें कालच्या दनपारच्या शिकोवण्यान सांगलें वय कालच्या दनपारची शिकोवन आयकली तुवें वय की न्ही भाव आंड्रूची कितें म्हणून सकाळींची ह्या काल सांजेची दनपारांची वय आमची दादोस काय ही देवाचें उतर आयकल्या उपरांत साहित्य आमी सांगलां न्ही जेम्स चॅप्टर 1:22 जाकोबाच्या पत्रांत वस्वर 1 आनी 22 देवाचे उतार तुम्ही ऐकल्यार मात पावना त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय नंतर तुमकांच तुम्ही फटयतात ते शब्द मनीस जालो म्हणटा आमी तो जेजू ते कसो मनीस जालो जेजू कसो संवसाराक आयला आमकां कळटा आतां तेंच उतार तुजें तें म्हजें तें आमचें तें जिवीत जायचें शब्द मनीस जायचे म्हळ्यार मनशाचें रूप घेजय म्हणून देखून ही थियरी हांगा देवाचें उतार आयको मेळटा सगळें थियरी आमी भायर गेले आपणा सगळें प्रॅक्टिकल म्हळ्यार क्रियारुपा आमी आयकलां देवाचें उतार हिब्रू चॅप्टर 4:12 वास देवाचें उतार जिवे आनी क्रियात्मक जिवे केदाळ आयकताना आमकां जिवे क्रियात्मक केदाळा त्या प्रमाणे जाताना करताना आनी केदाळ क्रियात्मक ते मुखार सांगता चिंता कातरता आनी कितें करता बेंडता सवरता तोंडारीचे तालवारी प्रास पाजिल्ल्या तालवारी प्रास चड कातरूंक शकता सुरी पाजल्या जाल्यार कोयती पाजल्या जाल्यार कशें कातरता म्हळ्यार आमकां समजता वय मू तशें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत त्या उतरान तुका आनी म्हाका कात्री जाय आतां तुमी पळयता थंय भायर पुराय 2 हप्ते काम जावन पुराय कातरूंक घालां जाय वय की न्ही सगळें कातरून आतां शेपींग जालां वय की न्ही ती कातरूंक बड्ड कोयती जाता हे बड्ड ते गार्डनाचें कितें म्हणटा कट्टींग हें शियर्स असल्या जाता शार्प जायचें वय मू तशें देवाचें उतर आमकां कातरता म्हळ्यार अर्थ तो आज देवाचें उतर आयकलें फाल्यां तावनूच आमच्या जिणेंत अशें पळय सलूना गेल्यार केस कातरले आमकां भायर येताना कळटा तशें कळटा ना तुमी मंड पळोवन सांगता तूं काल गेला सलूनाक आजाचो तो मंड पळयतना कळटा बरो सफाय जाला म्हणून कळटा की ना तरी आज ओवडास दवरा सेलूना गेल्लो फाटी येताना कसो बोरमांडे जाला म्हण कळटा तर रेतीरे गेल्लो फाटी येताना हाजें तें आसलें पुराय एक्स्ट्रा आसलें पुराय कशें काट जाला म्हणलें कळ्ळा जाय त्या रितीन मुखार वास प्राण आनी आत्मो संत आनी हाडांचो सार सयत मेकळे करता पुराय मेकळे आमकां हर एक देवाचें उतार देखून तांकां वस्ते रितीर करा कोणाची जावना करा आनी कोणाची जाल्या तर वाडावळीचे रितीर करा कितें आसा प्राण कितें हें कितें संद कितें हाडांचो सार कितें मेकळे करता सगळें मेकळे करता सेपरेट कर सांगता हांगा देवाच्या उतरा वरवीं सगळें कूड कितें जीव कितें आत्मो कितें कुडीक संबंद जालें कितें जिवाक संबंद जालें कितें आत्म्याक संबंद जालें कितें हांगा कितलें तुका आनी म्हाका आमकां हांगा गुंडायेन आमकां कळटा
आता फाटी हे देखून या देवाच्या उतरावर तुझे ते म्हणजे ते आमचे ते परिवर्तन झाला तर कोणाक आपयचे आमी पूण तूं जेवण करताय दुर्बळ्यांक पांगल्यांक आनी कुरड्यांक आपय तवळ तुझे ऋण फारीक करूंक तांचे लागीं कांय ना म्हूण तुका संतोष जातलो. आता पांगले आमकां आमच्या हातून ना जाल्यार बांबयन आसा संस्थे आसात जायते आसात. हांव सबारपटी हांवें व्हिडियो पळयल्यात ते विलेज कुकींग म्हणून मिलिया गाठले तांचे व्ह्यूज आसात. पूण हांवें ते व्ह्यूज पळोवंक वेचे न्ही तांणी रांदचें पळोवंक वेचें कित्याक रांदतात म्हणून ते म्हज्या मतींत आसा. ते सगळे रांदतात 5 जाण मेळून एकलो म्हातारोय आसा आनी 4 जाण तरणाटे आसात. कोणे अंडिल्लें जावं दी मांस जावं दी मासली जावं दी रांदय जावं दी सगळे नमनेचे ते रांदतात एकल्या दोगांक न्ही हांड्यो रांदले उपरांत पयलें तेत्त बसून जेवतात. ताजे उपरांत ते घेवन वेतात ते खंयच्या आश्रयाक गे वृद्धाश्रमाक गे या पिडेस्तांच्या त्या आश्रयाक गे या कोडकारांच्या आश्रयाक गे ते वेतात थंय आनी ते वचून सगळ्यांगे पंक्तेर बसयल्ले आसता आनी ते दुबळे धाकटे हांव पळयता तांकां जेवताना कितल्या संतोशान जेवतात. तांकां कोणी हांडिले म्हणून म्हळ्यार कोणी दान दितात. आता ह्या दुबळ्या धाकट्यां खातीर ह्या आश्रमांत आसल्यां खातीर दान दितात. तुमी ही सिस्टरां आयकल्यांत गे तुमी सिस्टर्स ऑफ द लिटल एंजल्स म्हणून आमचे ती नंतूर आसात. ती कितें घरांनी वचून ती कुमक घेतात कित्याक आश्रयांत आशिल्ल्यांक पोसूंक तांच्या गरजांत पावूंक. देखून हें देवाचे उतार जावं पूण आमकां आयकता न्हू आमी कशें हें करचें म्हणून आसात वांटो आसात. जायत्यांनी तुमी दिवेत ते आतां जायते अशें आमकां ती सेवा करूंक जावं पुरो देवान विंचून काडूंक ना पूण ती सेवा करूंक म्हणून जायत्या विंचून काडलां तांकां वचून आमी कुमो करयेत. एक फावटी हांगासर तेदाळ ही मागण्याक येतली तेदाळ पुरांगाचे पुराचे हे माडाचे नारळ काडून रास आसले. ती भयण म्हणाली म्हाका इल्ले हांकां त्या आश्रयाक दिवंक जाय तांकां नारळ जाय काय म्हणाली. जायते टेंप्यार वर सगळे वर म्हणून सुमार आसले एक 400-500 नारळ आसले तेदाळ सुरसूर चड माड आसतना आनी व्हरून गेली. आनी उपरांत म्हाका विचारता ती आतां आश्रयाक दिवंक खंय दिवचें हांवें न्ही खंय दिवंक आसा म्हण थंय सांगलें न्ही. त्या ब्रदरान विचारलां कितले पयशे. अरे तुवें दुबळ्या धाकट्यांक नारळ तुवें जाय म्हण येयले पयशे काल्याक न्ही. ताणें म्हजे लागीं मोलाक विचारलें नाका तुका आतां धर्माक मेळ्ळ्यात न्हू धर्माक मेळिल्लें धर्माक दी पावले की ना जावं पुरो तो एक अवकाश संदर्भ. जायते फावटी हांगा मुस्तायकी आसतली आमी थोडे फावटी हांगा उलो करतले कोणाक जाय वर आमी थोड्यांक नाका कित्याक म्हळ्यार परती मुस्तायकी हांगा इल्ल्यांक नाका पूण तुमकां कळीत आसा जायते दुबळे धाकटे आसात वय मू देवाची उतार सांगता की ना कितें करीचें म्हणून आयजा 58:7-8 कितें म्हणटा तुमचो उंडो बुकेल्ल्यान सांगाता वांटून घेया थंय तान वास बुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांगरोंक दिया आनी तुमच्या संबंध्यांक संबंध साडी नाकात. आतां हो संबंध कसलो वडोला हांवें सांगलें कोण म्हजो भाव कोण म्हजी भयण तितलेंच. हो संबंध जोडूंक पळया तितलेंच. हाच्या भायर खंयचो संबंध तुमी जोडूंक येता जाल्यार तो संबंध उरना आनी तो संबंध कितें जाता स्वार्थाचो संबंध जाता आनी थंय खरो मोगी ना. हो म्हजो भाव ही म्हजी भयण म्हणल्यार बरी देखून संबंद साडी नाकात. तेदाळ कितें जातलें तेतना फांत्या परी तुमचो उजवाड बरो तुमी बरें आदरतना सगळें तुमच्या तोंडार परजळ फांत्या परी तुमच्या तोंडार परजळटलो. तुमचे गाय बेगीच बरे मात्र तुमचे मतीचे गाय कुडीचे गाय पिडाई तुमची बेगीच बरी जातली. तुमचे नितीवंतपण तुमचे फुडल्यान वतले. देवा मुखार तुमी नितीवंत देखून जुजे बरी नितीवंत म्हजे बरी नितीवंत आब्रामा बरी नितीवंत वडो आयकलें न्ही तुम्ही कितें जालें तुमचे नितीवंत तुमच्या फुडल्यान वेतले आनी सर्वेस्पराची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली तुमच्या फाटल्यान वेतली. आज बाबा सरस्वती महिमा सोडूंक वाट सलीस आसा संवसाराक पळोवन न्ही जिजूक पळोवन फाटी येवन वास मुखार. तवळ तुजे ऋण फारीक करूंक तांचे लागीं कांय ना म्हूण तुका संतोष जातलो. नितीवंतांच्या जिवंतपणा वेळी तुवें दिल्लें तुका पाटी मेळटलें. पळया न्ही तुज्या जिवंतपणा वेळार देखून हांवें सांगलां न्ही आमचें म्हणलें कांय ना देखून आमकांच आमी व्हरोंक जाय बरें
वाईट आमचेच देखून तांचे मात्र लेख दिवंक जाय. आमचेच म्हणले कांय ना देखून आमकां सामी व्हरूंक जाय. बरें वायट आमचेच देखून तांचे मात्र लेख दिवंक. देखून तुझ्या जिवंतपणाच्या वेळार कितें बरयलां निमाणी लायन नितिवंतांच्या जिवंतपणा म्हळ्यार आतां नितिवंत म्हणत कोणाच्या न्ही तुझ्या म्हज्या आमच्या जिवंतपणा वेळार तुवें दिल्लें तुका पाटी मेळटलें. बरें केल्यार बरें खातालो नाजाल्यार माती खातालो म्हणल्यार सर तूं थंय आसा तुजें सगळें बरेंपण थंयसर राखोन आसा भाव भयणीनो. तुझ्या म्हज्या आमच्या बऱ्यापणाक आमी केल्या हर एका बऱ्या करणेक थंय इनाम राखोन आसा न्ही संवसारांत. पूण संवसारी मनीस सांग संवसारांतच ताशें येता. देखून ताच्या पयल्या वचपान तुका आनी म्हाका आमकां आमी वचता सिराकाच्या बुकांत वचपा 17-20 ऐका पयलें. सिराक चॅप्टर 3:17-20 वयर कितें बरयलां थंय कालतेपण हाका सर्वाक जाय गरजेचें कालतेपण. बरें आदारूंक बरी करणी करूंक तुजो संबंध सगळ्यां सांगता बरो करून दवरूंक तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक जाय वर्त शेगून. म्हणजे कंतारांत आसा न्ही दी बोळेपण दी खालतेपण दयाळाय मोवाळाय विश्वासपण. दी बोळेपण दी खालतेपण दयाळाय मोवाळाय विश्वासपण. जितलो तूं तुकाच तूं खालतो करताय तितलो देव तुका म्हाका आमकां वर्तो करता. देखून देवाचें उतर आमकां परत आमच्या उडासा काडटा कितें तें म्हज्या पुता तुजें काम खालतेपणान कर. हर एक काम खालतेपणान कर विश्वासीपणान कर विधेयपणान कर देवाक मानवोवच्या खातीर कर. देखून उडोवला मेकल देवाक मानवोवची सेवा. आनी लोक दान धर्म करतेल्या मनशाचो मोग करता त्या प्रास तुजो चड मोग करतलो. तूं जितलो तुकाच तूं खालतो करता तितलो लोक तुजो मोग करता की जाय की नाका तुमकां. लोकांनी कितें केल्लें जायचें तुजो आनी म्हजो आमचो सांगा. आनी कितें जालो लोक मोग करता. तूं घालतो जाल्ल्या वेळार सादो जाल्ल्या वेळार बोळो जाल्ल्या वेळार भुरग्यां बरी जाल्ल्या वेळार आतां भुरग्यांच आमी कित्याक मोग करता. ल्हान भुरगीं आतां काल ते रूत आयिल्ले आमचे जे आयिल्ले हांव थंय जेवण भितर येता दोगां आयिल्लीं आनी दोगांय म्हाका पोटलून रावलीं. कित्याक आमी त्या भुरग्यांक तसो मोग दाखयता. ती घालते सादी आमी कोणी आमचे मदें सादी आसा आमी जावं पर वचून हारोन धरना पोटलून धरना पूण मेळिल्ल्या मुखामुखी जाताना एक बरी एक सांगिना न्ही ना. तूं घालतो न्हय जाल्यार गरवी जाल्यार आसूं स्मायल तुमकां भिरान दिसता. तुमकां घाल म्हाकाच भिरान दिसता. कोणी अशें पळयतना आतां आसा जे की स्मायल दिल्यार हाजो काय राग सडात की देवात की भिरान दिसता. तें तुकाच तूं घालतें गेल्ल्या वेळार परक्या की आमी कितें करता स्मायल दिता वय की न्ही. आमी वचता लेवी शास्त्रांत वचपाक 19:33 आनी 34 ऐका. बुक ऑफ लेविटिकस चॅप्टर 19:33-34 कोणाकच परके म्हणले की नाका म्हणटा देवाचे उतर. तुमच्या देशांत तुमचे मध्ये वस्ती करतेल्या विदेशांक तुमचे मध्ये कोणी विदेशी म्हण चिंते नाका म्हणटा. आतां हांगा इस्रायलीतांक सांगलें तुमचे मध्ये वस्ती करतेल्या विदेशांक कश्टी नाकात. तुमचे मध्ये जल्मल्ल्या तुमच्या मायगांवच्या लोकां परीस तुमचे मध्ये वस्ती करतेल्या विदेशांक सोलोवंक जाय. तुमच्या भुरग्यां बरीत तुमच्या मायगांवांत जल्मल्ल्यांक तुमी कशें पळयतात तशेंच तुमचे मध्ये वस्ती करतेल्या विदेशांक म्हळ्यार परक्यांक तुमी पळोवंक जाय. कित्याक एका काळार कितें म्हणून मुखली वळ सांगता 34 वळ 34 तुमचो केल्ले परीस तासोय मोग करा. कित्याक एका काळार तुमी इजिप्तांत विदेशी जावन आसल्यात. जावं आमचो माहिंगांव वय मू हांगातान आमी बॉम्बे येताना आमचो माहिंगांव आहे सांगा. हांगातान बेंगलोर गेल्यार जावं आमचें राज्य पूण आमचो माहिंगांव आहे सांगा. हांगातान गल्फाक गेल्यार आमचो माहिंगांव आहे. तरी थंय तेंच्या लोकांक तुमकां बऱ्या तरेन पळयचें जाल्यार हांगा आमचे मदें आसल्यांक आमी बऱ्या तरेन पळयचें की नाका. पळय न्ही आमी कितले समज आमच्या मायगांवांत आमी संत वय मू खंय दुसऱ्या कडेन गेल्या वेळार आमी परकी.
देखून हांगा आसतनाच कोणी परकी आयल्या विदेश देखून आमच्या हातूंत संस्कृतांत आसा न्ही आमच्या हातूंत अतिथी देवो भावा म्हणटात. अतिथी देवो भावा म्हळ्यार कोणीय तुज्या घरा आयलो एक कितें जावन पैनारी आयलो या वाटसुरी आयलो एक सोयरो आयलो ताची वळख तुका ना पूण तूं तांकां मानान लेखताय तांच्या गरजान पावताय. आब्रामा बरी धांवलो सर पडलो आनी परतून भितर गेलो आनी कितें सार हागताने पीठ मळ म्हळें साखर हागताने पुष्टी पडको मार म्हळें सगळें तयार कर म्हळें आनी ती मास दही घेवन आयलो वय मू. अतिथी देवो भाव म्हळ्यार अशें भाव भयणी खंडी जावन देवाके मान वता मात्र न्ही हांव कोणूच न्ही कितेंच न्ही कांयच न्ही पूण म्हाका न्ही तो मनीस तुजें बरेंपण पळोवन तुजो सत्कार पळोवन तुजें उदारपण पळोवन तो मनीस बदलून वता. तुमी हांवें पळयला जावं प्रभू विडियो एकल्यान बरें केल्लें तो म्हणटा ना तूं आनी दोगांक कर म्हणटा वय दोग आसले तूं चारांक कर म्हणटा मागीर ती संकळीत जाता संकळीत जावन जावन सगळो देशूच बदलता. ते बदलावन सुरू जायची खंय जावन एकल्यात दुसऱ्याक दुसऱ्यात तशें कशें वाडटा आनी सडटा आपलें सांकळ वडल सांगलें न्ही सांकळ सांकळ म्हणून सांकळ म्हळ्यार अर्थव हर एकल्यानी केल्ल्या बऱ्यापणा वरवीं बऱ्यापणाची सांकळ. वास मुखार. जितलो तूं व्हड तितलो तूं लानविकायेन चल आनी सर्वेस्पराची कृपा तुका मेळटली. खंय आसाय तूं खंयचें वाचताय शेराक वास म्हज्या पुता तुजें काम कलतेपणान कर. आनी लोक दान दन करतल्या मनशाचो मोग करता त्या प्रास तुजो चड मोग करतलो. जितलो तूं व्हड तितलो तूं लानविकायेन चल. आमी चड चड येता आमच्या हातूंत गांवांत आमच्या संस्कृतींत ते न्ही इल्ले मागीर शिंगा येतात न्ही कॉलार मागीर कॉलार तिलो वयर येता. हांगा देवाचें उतर सांगता जितलो तूं व्हड जाताय तितलो तूं लानविकायेन तितलो तूं घालतो जा. देखून जुवां बाबतीसा म्हळें न्ही ताका पयलेंच पवित्र आत्म्यान भरलो वय की न्ही जेजूक पवित्र आत्मा मागीर देंवन आयलो पूण हांगा देवाचें उतर सांगता कोण जुवां बाबतीस्त पयलेंच पवित्र आत्म्यान भरलो. तो पवित्र आत्म्यान भरलो जुवां बाबतीस्त कितें म्हणटा आयका जुवां सुवांजेला 3 आनी 30 जॉन 3:30 तो वाडत वाडत पळया न्ही कशें आपणाक तो ल्हान करता. वाडला कोण हांगा जेजूनी व्हड कोण हांगा प्रायेंत जुवांव 6 म्हयन्याक व्हड वय की न्ही जाल्यार तो व्हड जाता जाता ताकाच तो कसो ल्हान करता पळया ताणें वाडत वाडत वचजे हांव ल्हान ल्हान जायते आनी हांवें ल्हान ल्हान जायन येजे. देखून हांगा सांगता न्ही आमचे वरवीं आतां दुसरे भाव आतां आमचे वरवीं बरें उतार दितना आमी ल्हान ल्हान जायचे तांणी कितें जायचें व्हड व्हड जाता म्हणटा तांणी व्हड व्हड जावन तशें न्ही तांणी ल्हान ल्हान जायचे आनी हेरांक व्हड जावंक. देखून ह्या जाग्यार तुमकां अवकाश ह्या जाग्यार तुमकां एक अवकाश हर एकल्यानी आतां एकल्या तो आनी एकल्याक जावं पुरो हळे म्हाका ताणें मुखार हाडून वयर दवरलो देखून हांवें ल्हान जायचें आनी एकल्याक मुखार हाडचें हांवें आनी कितें ल्हान जावन आनी एकल्याक मुखार हाडचें. ते दाळा मात म्हणयत आमी व्हड जाता जाताना आमी ल्हान जाता हेरांक व्हड करूंक आनी सर्वेस्पराची कृपा तुका मेळटली. जितलो तूं सर्वेस्परा मुखार घालतो तितली चड तुका कृपा. कित्याक मरी कृपेन बदली कित्याक मरी कृपेन बदली ती कास्तेने कालते केली देखून तिने म्हळें न्ही की तिच्या स्तुती गायनांत लुका सुवांजेला 1:50 लूक चॅप्टर 1 and verse 51 मरी कित्याक म्हणटा तशें आयका. आपल्या बावल्यान ताणें बोळ दाखयला आनी आपल्या काळजान व्हडपण चिंतलेल्या गर्व्यांक ताणें दुस्पट आयल्या. हे दिंगस खंयच्या विशयान व्हडपण आसूं नजो भाव जन्म्या विशयान जावं दी या तुज्या अनुभवा विशयान जावं दी हे ना खंयच्याय विशयान व्हडपण आसूं नजो. देखून तूं देवाचें उतर सांगता न्ही की व्हडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची व्हडवीक उलोवन दी. कोरिंथीकारां पयलें पत्र 1:31 1 Corinthians chapter 1 verse 31 साम पावली पळया न्ही की तो जानवायन भरलो पूण जेजू वळख केल्या उपरांत तो कितें म्हणटा आयका. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा व्हडवीक उलोवंक सोदता व्हडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची व्हडवीक उलोवंक सोम्याची व्हडवीक उलोवन. देखून ते कांतार हांवें केलें घड घड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक वाडटा गीतांनी सुमधुर गायन आनी सोम्याक हांव वाकंता. घड घड उतरांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव ना वाडटा. नव्या नव्या गीतांनी सुमधुर गायन सोम्याक हांव वाकंता. व्हडवीक ताची गायता उपकार हांव आटयता. व्हडवीक ताची गायता उपकार हांव आटयता.
अर्गां भेटोन सोमयाक म्हज्या सदांच गितां गायता अर्गां भेटोन सोमयाक म्हज्या सदांच गितां गायता गोड गोड वत्रांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा नव्या नव्या गितांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकंता गोड गोड वत्रांनी व्हड व्हड ताळ्यांनी सोम्याक हांव नांव वाडटा नव्या नव्या गितांनी सुमधुर गायनांनी सोम्याक हांव वाकंता मुखार 21वी वळ कित्याक सर्वेस्पराची पदवी भोव व्हड न्ही आमकां आमी सर्वेस्परा मुखार दवरल्या आमी कोण सकाळीं फुलल्या फुलां बरी सांजेर कितें जावन येता बावन येता ह्या एकच फावटी पावस आयल्या वेळार कितें किर लायल्या तना बरी वत येतना बावन सुकून गेल्ल्या तना बरी देखून हांव म्हजें म्हाका म्हणूंक आमी कोण कांयच न्ही कितेंच न्ही ताचे मुखार तो वर्त तो श्रेश्ठ तो संपूर्ण तो सदांकाल शाश्वीत देखून बोवर्त्या कित्याक सर्वेस्पराची पदवी भोव व्हड तरी कालत्यांनी दिल्ली महिमा तो मानून घेता पूण जाल्यार न्ही तूं खालतो जावन ताका महिमा दितना तो ताजी काले म्हणटा पदवी दाखयना सिंहासना बसून न्ही थोडे राय तुमी पळयल्या जाल्यार न्ही अशे बसतात सगळ्यांनी गुलामा बरी तांची सेवा केल्ली तांकां जायची न्ही आमचो देव तसो न्ही हाज्या पयलीं सांगलां न्ही तूं स्तुती करतना तुज्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर तो येवन बसता खंय तें कीर्तन 22:3 गे ऐका कीर्तन 22:3 तरी तू पवित्र इस्रायल करता ते स्तुतीच्या सिंहासनार तू बसला आमी खालत्यापणान ताची स्तुती करतना देव देवून येता स्तुतीच्या सिंहासनाचेर बसता न्ही ताच्या सर्गीच्या सिंहासनाचेर तर देवाक सकला हाडूंक सुलाभ देवाक सकला हाडूंक सुलाभ कितें स्तुती न्ही खालतो जायची तूं आनी हांव ताच्या पांया तळा मरये बरी बसतना खालतो जावन ताची स्तुती करतना देव सकला देवून येता असा फार जाणां कळीत ना आमी उबे रावन फारी जेवा बरी मागणी केल्या तो सकला देवून येना नाजाल्यार ताका सकला हाडूंक आनी एक वाट त्या सुंका घरा बरी आमी खालतो जावन पातकां वळख काडल्या वेळार तो सकला देवून येता पळया न्ही आमकां देवाची उतारच वाट दाखयता कशी आमच्या सर्वेस्पराक आमी सकला देवून हाडी येत खालते जावन ताची स्तुती केल्ल्या वेळार ह्या आमी पातकी म्हणून हद्दें बडोवन ताजे मुखार येवं की आमी धैर्य घेनातल्या वेळार तो देवान येता पूण देवाचे परतून आमकां 17 दिता तस्सावा स्वरांत वळ 20 आनी 7 आनी 20 आनी 9 पर्यंत गर्वा विशयांत ऐका गर्विश्ट काळजाक शेवटी वायट जातलें कोण गर्वी आसात पळया न्ही पयलो दाखलो आसा आमकां कोणाचो लुसिफर आसा आनी ताज्या सांगात आशिल्ल्या दुतांचो तांकां कितें केलें ताचे गर्वावरी ताका आनी ताच्या दुतांक उगडापण बुकावस्वर 12 आनी वळ 9 ऐका ताका आनी ताच्या दुतांक धरणी शेवटले कित्याक गर्वा वरवीं तांच्या गर्वा वरवीं ते धरणीक शेवटले ऐका त्या महासर्पाक म्हणजे देवसार वा सैतान म्हणटा त्या आनी सगळ्या संसाराकच आडवाटेक कोट्टा त्या दिमागाच्या सर्पाक भायर उडयलो ताका आनी ताच्या दुतांक भूमीक शेवटिले आसले खंय ते सर्गाक कित्याक ते भूमीर धरणीर येवन पडले आयजाया चॅप्टर 14 वर्स 13-14 ऐका कित्याक तो धरणीक शेवटालो आयजाया 14 वर्स 13-14 ताच्या काळजान तो म्हणटालो कितें म्हणटालो ऐका तूं तुज्या काळजान म्हणटलो हांव वो शब्द हांव आय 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 हांगा अवस्थेरेत्र वेळा गुंडायन तुमकां दाखोवन दिता हांव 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 करता तुका माव चकडांचो माव अधिकार चलोवंक हांव सरकार सोडटलो देवाच्या अनेक प्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन देवा प्रास वयर हांव म्हजें सिंहासन बांदतलो उत्तरेची शिमेर आसा त्या जमतीच्या पर्वतार हांव म्हजी बसका घेतलो हांव कुपा प्रास उंच सोडटलो देवाचें सिंहासन कुपां वयर आसा कुपां प्रास हांव वयर सोडटलो महोन्नत सारको हांव जातलो महोन्नताक समा हांव जातलो पळया न्ही अहंकार गर्वावरवीं तो पडलो आनी संवसारांत ती जायते लोक गर्वावरवीं पडल्यात तुमच्या कुटुंबांत ती जायती तुमच्या गर्वावरवीं पडल्यात तुमचो घोव गर्वावरवीं पडला या तूं बायल गर्वावरवीं पडल्या तुज्या गर्वावरवीं जावं पुरो तुज्या भुरग्यांनी तुका सांडलां घोवान तुका सांडलां
असं किती चिंतून पळया. म्हजे कारभार, म्हजी पदवी, म्हजो अधिकार, हांव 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 जोडटा, हांव वाडटा, हांव दिता, हांव करता, हांव हांव हांव. ह्या गर्वा वरवीं कितें जाता, शेवटी वायट जातलें म्हणटा. गर्विश्ट काळजाक शेवटी वायट जातलें. शेवटी एकच फावटी जावचें ना, शेवटी वायट जातलें. आनी जो आपायाचो मोग करता तो तांतू आपलो जीव होगडायतलो. आनी आपाय भाव म्हण गर्व म्हणलो आपाय. गर्व, प्रायड. एक्झाम्पल प्रायड, वॉट इज द सेंटर ऑफ प्रायड? आई. केदाळ तुजे थंय गर्व सडटा वाडटा, हांव म्हणलें चिंताप येता. तो गर्व आयलो म्हणटा मागीर पुराय येता, लाई येता. लाई म्हळ्यार फोटो, थंय सेंटर ऑफ लाई आई. ड्रिंक येता, हांव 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 म्हज्या पयशांनी पियेता म्हणटा ना ड्रिंक. थंय सेंटर ऑफ प्रायड आई. मात्र न्ही ताजे उपरांत क्रायम. हाजे सांगता मेळून तूं क्रायम आदारताय, खुनी करताय, चोरी करताय करता वय मो. ताजें सेंटर कितें? सेंटर ऑफ क्रायम आई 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 वय मो. हें सगळें करून करून तूं पथकांत पडटाय. सिण ताजें सेंटर कितें? आई. आनी ती निमाणें तुका तें आई म्हणलें कितें करता? मरणाची कितें? पथकाची मजुरी मरण हाडटा. देखून आई आई हांव म्हणलें आसा दितलें ना. देखून थाने वाडत वाडत वचचें. हांवें ल्हान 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 जाय जे म्हणल्यार अर्थ वो मुखली वळू. गर्विश्ट काळजाचेर कश्टांचो बार पडटा. कोण गरवी हंकारी आसा, द्वेश कितें म्हणल्यार तें पळय क्रोध आनी आसा ते तांकां जड तांकां, तांच्या माथ्यार जड आय. हाज्या पयलीं सांगलां मोग हाडू वय मू, राग वय मू, उजवाड, रात, फोट, जड, सत, सांगा, शांती, अशांती. कितलें आपलें. देखून तुका जड म्हूण बघता जाल्यार तातूंत कित्याक जड? तुजो गर्व गी, तुजो राग गी, तुजो द्वेश गी, या तुजो मोसोर गी, तुजें ना बक्षाने गी, तुजें फारीकपण गी, हें तुका जड करता. सैतान तुजे ते भितर आसता तुका जडायत. हांवें दाळे दाखलो दिवं तुमी आयकला वय मो. बालून, तूं बालून, तुज्या बालुनांत उदक आसा जाल्यार जड वय मो. त्याच बालुनांत वारें आसा जाल्यार हळू, वाऱ्यार उबो नासताय. त्या भाशेन पवित्र आत्मा तुजें तें आसा जाल्यार वाऱ्यार उपच्या बालुना बरी, पुग्या बरी. देवसा तुजें तें आसा, देवसाची पुराय कर्तबान तुजें तें आसा जाल्यार त्या बालुनांत बरयल्ल्या उदका बरी. मुखार आयका. पत्की पत्काचेर पाताक दळटा. गर्विश्ट मनशाचे पिडेक ओकत ना. कित्याक कोटेपणाच्या जडान ताचे भितर पाळां घेतल्या. जितलो सड गर्व तितलें सड कोटेपण, वायट. एका काळार आमी गर्वी आसतना पळय न्ही कितलें वायट आमचें तें आसलें. चिंतना रुपार, उतरा रुपार, बगण्या रुपार, करण्या रुपार. आनी कितली जड आय आमी भोगल्ली. आज हें वायट आमचें तावन पयस वताना आमी खालतें जाताना सगळें हळू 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 शांत समाधान आनी मानिवळ. शाण्या मनशाचें काळीज ओपारी नियाळटा. चीत दिवपी कान शाण्या मनशाची आशा. देखून हांगासर आमी देवाच्या उतराक चीत दितना हाच्या दुसऱ्या वचपांत आमकां आयको मेळटा. पोरण्या तेस्तामेंतांत देवाचो ताळो तांकां भयंकर भिरांकूळ. पूण आतां नव्या तेस्तामेंतांत जेजू जाला मध्यस्थ तुजे मदें आनी आमच्या सरस्वरा देवा मदें. देखून आतां आमकां आयलां कितें संपूर्ण तरान रक्षण स्वतंत्र. ऐका हाच्या दुसऱ्या वचपांत हेब्राय बरयल्ल्या पत्रां 12:18 वाचून काड. तुमी इस्रायल घरां बरी कुडीच्या विस्व्यांनी पारको येत तसल्या वस्तूंक लागीं सरूंक नात. ती सिनाय पर्वता मुखार उबी जाली. उज्याचें आकटें, दाट काळोख, मोडांची सावळी आनी वादळ तांणी पळयलें. तुत्तुरीचो आवाज आनी तरतरावपी उतरांचे गरजणे आयकले. ती उतरां तांणी आयकतच तसलो संदेश आपणाक आनीक नाका म्हणून ती प्रार्थी लागली. कितलीं संवसाराक लाभ जाल्ली, चिटकाल्ली. इजिप्तांत आसलीं, गुलामपणांत आसलीं जाल्यार तें तांकां आयकूंक नाका. भिरांकूळ उतार तांकां. पूण आतां आमकां कितें देवान जोड दिलां जेजू ती मुखार आयका. कित्याक एक मनजात लेकून त्या पर्वताक आपडीत जाल्यार तिका फातरावन जिवेशी मारी जाय म्हणलें फर्माण मानून घेवंक तांच्यान जालें ना. भिरांकूळ. देवाचे उतार तांकां स्विकार करूंक भिरांकूळ. देवाचे वाटो स्विकार करूंक तांकां नाका. देवाचे उपादेश तांकां करूंक नाका. तांचीच खुशी करूंक जाय, गर्व. पूण आतां तुका आनी म्हाका आमकां जेजून कसली वाट दाखोवन दिल्या मुखार आयका. आनी तें दर्शन इतलें भिरांकूळ आसलें की
मोयचेन म्हळें हांव बियान तरतरता. मोजेस बियेला देवा म्हाका देवाची नीत कितें पळोवंक ह्या देवान दिले ते उपादेश पळोवंक ह्या लोकांक हांवें कशें समजत कशें ते स्विकार करता म्हणून तोच तरतरता भियेला. पूण तुमी सियोन पर्वताक पण तुका आनी म्हाका आमकां न्ही त्या इजिप्ताच्या गुलामपणांतन तुका आनी म्हाका आमकां जेजून सियोन पर्वताक म्हणजे जिवंत देवाच्या शहरात. आतां आमचो देखून सांगलें हो संवसार तुजो म्हजो आमचो गांव न्ही जिवंत देवाच्या त्या शहराक म्हणजे सर्गीच्या राजाक जेरुसलेमाक लागीं सरल्यात. थंय मेजूंक जायना तितले देवदूत परबेच्या दबाजाक जमल्यात आनी सर्गार नांव दाखल जाल्ली मालगडी भुरगीं जमत एकठांय जाल्यान. पळय भाव भयणी वडोले आमी आयकलें तुज्या जिवंतपणा नितीच्या जिवंतपणा वडोले आयकलें म्हणून तुमी निमान वतार तुज्या बऱ्यापणाचो फळ तुका प्रतिफळ तुका मेळटलो म्हणून हांगासर थंयसर सर्गीच्या राजांत तुका आनी म्हाका आमकां तें जिवीत राखोन आसा तुज्या खालत्यापणा खातीर तुज्या बऱ्यापणा खातीर तुवें आदारलेल्या सर शेगुणा खातीर. देखून इस्रायल गाराबरी आमी ह्या संवसाराक इजिप्तांतून भायर आयिल्ल्या उपरांत कितले पुरपरले देवा विरोध गेले बसयल्या गांवाक ती पावोंक ना तर देवाचे उतर तांणी पाळोवंक ना स्विकार करूंक ना. पूण तूं आनी हांव आमी स्विकार करता तर तुका आनी म्हाका आमकां बसयलां तें जिवीत ससनाचें जिवीत सर्गीच्या राजांत त्या जिवंतपणांत आनी त्या नव्या जल्ल्याच्या मध्यस्थ ती वळवास सर्व मनशांची चट्टी कत्तिल्या देवा वजीर आनी संपूर्ण केल्ल्या बऱ्या मनशाच्या आत्म्या समकार तुमी उबी जाल्यात. नव्या सल्ल्याच्या मध्यस्था जेजूशी आनी आबेलाच्या रक्ताप्रास अधिक अर्थाच्या शेणायिल्ल्या रक्ताशी तुमी आयल्यात. आतां कोणें तुका आनी म्हाका आमकां सर्गाक लागीं हाडला पळया न्ही कित्याक ताज्या कालत्यापणा वरवीं ताज्या कुर्साच्या मरणा वरवीं ताच्या रक्ताच्या वारवण्या वरवीं आनी ताकाच ताणें खाली केलो केदाळ पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत त्या जेजून ताणें वारयल्ल्या रक्ता वरवीं न्ही आबेलान वारयल्ल्या रक्ता वरवीं आज आमी कितें जाल्या सर्गाक लागीं जाल्या. तर भाव भयणीनो जेजून आसलें तेंच कालतेपण तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसच्या खातीर देवाच्या उतरांक कालतीमान घाल्या आनी देवाक कितें मान वता तीच सेवा करूंक देवाची सेवा पेल्याची सेवा करूंक ताजो आदार आशिर्वाद करपा आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमचो